कारण येवकार गुड मॉर्निंग तुका. आम्ही खंय तरी पळयता की रस्त्यावर पुलीस फायन मारता पण ते फायन सारखे गव्हर्नमेंटाच्या तिजोरीन वचना, त्यांचे बॉल्सान वयता. तेजेर कशें पळयता तूं? सगळ्यान पयलीं हांव हे पळयता, दुख्ख दिसता की एक गव्हर्नमेंट सर्वंट आणि जे कायदो सांबाळटा हे लोक कशे तरी असे नाका जाल्ले करता म्हणटकूच खंय तरी दुख जाता. तुका खबर आसा स्कॅम जॉबाचो स्कॅम पळय आसा केदो व्हडलो गाजलेलो. ह्या जॉबाक मेळपाक लागून 30 लाख 20 लाख 25 लाख 40 लाख अशें जेन्ना हे कितें आसा मरे मूळ फुडलें जोत पळय चलता तशें ते फाटलें जोत चलतलें. कळ्ळें तुका? स्टार्टिंगूच आमकां जर घालतना जर आमकां अशें जोत दवरलें जो खाऊ जाल्यार मागीर फाटल्यान आमचें जोत कशें चलतलें? बरोबर आसा? जाल्यार स्टार्टिंग जेन्ना जॉबाक लायतना खंयच्याय डिपार्टमेंटान कामाक जाय तेंचो रेट आसा. हेजो रेट आसा तुमच्या क्लार्काचो वेगळो रेट, साद्या पुलिसाचो वेगळो, PSIचो वेगळो, एसपींक आतां घेतले तांकांय कितें तरी डिमांड केला आसतलो. सगळे कितें म्हणजे आनी डेप्युटी कलेक्टर म्हण मामलेदार म्हण हे सगळे खात्यांनी न्हू पयशे घेतल्या शिवाय कांयच जावंक ना. आनी प्रत्येक डिपार्टमेंटान पळयल्यार चोरी जाता. आतां कितें आसा थंय हेतून पळय आसा मामलेदारान डेप्युटी कलेक्टरान आनी खंयच्या व्हडल्या ऑफिसरान PWD म्हणून नाका इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान म्हणटा थंय दाखोवन दिनात लोक, हळूच करून दिता कित्याक ते काम जावपाक जाय. पण पुलीस कितें आसा रस्त्यार आसा हे सगळे खाते अशें आहा हेंची कोणेय लज काडची अशें लोकांक दिसता. तांकां उलयता म्हाका सांग एखादो एक बिल्डर तेन्ना तो तुका 60,000 तुका जर तो डबल बेडरूम दिवपाचो आसता जाल्यार तो 85 लॅक्साचे तो डिमांड करता. 80 लॅक्स कित्याक करता तो? तेका TCPक दिवंक जाय, तेका म्युनिसिपालिटीक दिवंक जाय, तेका मिनिस्टरूय म्हणटा तुजी फायल पास करूंक जाय जाल्यार प्रत्येक फ्लॅटा फाटल्यान आपल्याक 25 हजार दी म्हणून. अशें जेन्ना तेका सांगता तेका कोण विचारूंक वचना. तेका पळय दिल्या ते घर घेवपाक दिला म्हणटात आनी आमी ओगी रावता. थंयय जाता. दुसरी गजाल आनी एक खंयच्या कामाक जेन्ना दिता पळय न्हू त्या वेळार अशें दिसता की आमी ना ते आमकां गरज आसा. आमी चायेच्या दुकानान वयता, चायेच्या दुकानान वतात सगळे जाणां बसून 1000 ते हें जाता बील जाता. 1000 बील जाल्या उपरांत तो GST BST लावन आमकां बील देता. आमी कितें म्हणटा तें बील सहज आमी फारीक करता. कारण कितें की आमकां आमी तें खाल्लें म्हणून. कळ्ळें तुमकां? थंय आमकां GSTन मार बसता हें आमी बारीक विचारना. पण पुलीस जर अशें कितें घेता तांकां खरें म्हणजे जाल्यार जॉब लायतानाच साद्या पिसींक सुद्दां लायतना 15 लाख रुपया मागलेले आहा. खंय तरी तेंचे कितें भाट आसा बेस आसा लुटल्या कोणाक खाल्ल्या. मागीर ही संवय कोणे लायल्या? ही पुलिसांक चोरपाची संवय लायली कोणी? हेड ऑफ द फॅमिली जेचे कडेन खातें आहा तेणे ही संवय लायल्या पुलिसांक की अशें तुमी चोरा म्हणून. तेका कांय पडून वचूंक ना. इतलो क्रायम वाडलो तेका पडून वचूंक ना. इतले हे चल्ला पुलिसांचे काय पळोवंक ना. त्या पुलिसांक शिस्त दी. ते पुलीस डिपार्टमेंटान तरी घेताना पयशे कितें घेता? हांव म्हणटा ते पट न्हू फुडलें जोत वयता तशें हें फाटलें जोत वयतलें न्हू. मागीर हे लोक हात मारीत हे मारीत ते मारीत ते रीण कोण फारीक करतलो? रीण कोण फारीक करतलो? असलें जाता. बारीक जर विचार करीत घरान आवय बरी ना बायल बरी ना तो बरो ना तांकां कितें हेजें हें आसा रे वेवस्थीत. हांव पुलिसांचो सपोर्ट करिना पण पुलिसांचे प्रत्येक खात्यान तो वयची मामलेदार रेजिडेंट सर्टिफिकेट घेवपाक 8,000 7,000 कितें आहा अशें ते सर्टिफिकेटा? डेप्युटी कलेक्टराक केशीक लागून फायल फुडें काडपाक जाय थंयसर ते हांकां 5,000 दिवंक जाय. तुजी मागीर कंटिन्यू डेट पडटा ना जाल्यार 2 महिने 3 महिने तेजी डेट पडना. हे चल्ला. सिस्टम इतलो बिगडलेलो आसा. सिस्टमाचें पडला पाड. कित्याक हांगा बसल्या पळय 40 जाण एकाच माळेचे मणी हांकां कांय पडलेलें ना. हांकां जाय फक्त खुर्ची परत जिखून येवपाक लागून कशें नाडपाचें कितें हें करपाचें हें सगळें हांचें चल्लां. हेड ऑफ द फॅमिली आसा तेजी भिवपाची गरज ना म्हणटा आनी हे पळयलें आसा हेणें केन्ना लक्ष दवरला की कित्याक हे लोक अशें जाता. परत हेंचे फोटो कित्याक घेता म्हणून कोणें पळयला? कित्याक लोक हांकां हें करता? पण लोक मरे दिवपाक दितात आनी मागीर उलयता. बाकीच्या कडेन दिताना तुमी कित्याक उलयना? मामलेदारा कडेन डेप्युटी कलेक्टराक आनी खंय दिताना तुमी कित्याक उलयना? सादो एक एडवोकेट तर पुलीस स्टेशनार 5,000 रुपया मागता
थंय तुम्ही उलयना मरे दोतोराकडे तर तुम्ही भितर वचात दोतोर बेश्टेच तुमकां बोट लायिल्ल्या भशेन करता 1000 रुपया मागता मरे थंय तुम्ही उलयना मरे म्हणजे सिस्टम जी आसा ती सत्यानाश जाल्ली आसा पार पडलेले आसा एक ऍडमिशन सुद्धा डॉक्टराक घेता जाल्यार थंय ताका ब्रेव कोणाक हे करता कोणाकूच करे म्हणून जाल्यार ना हे कोणाक करता तूं आमचे जोत कोणाकडे आहा आमचे ब्लेम जोत कोणाक करता आमच्या भिवपाची गरज ना जेचे कडेन कायदो आहा जेणे आपूण खाते आपूण सांबाळटा सगळे हे करता ही सिस्टम पहिली हे जे प्रत्येक आमदारांक आतां पळय जॉब परत हेजी येयले पळय जॉब फेर येयला तेतून कित्याक हे लोक डायरेक्ट लोक हेंचे कडेन वयचे ना म्हणून तांकां ते स्टाफ ऑफ हे आसा पळय स्टाफ कमिशन ते बंद कित्याक मागता हेका कारण आसा मागीर आमदाराक कोण विचारचो ना न्हू हे सगळे आमदार विरोध करता कारण ते हेंका जाय पयलीं घेवपाक मागीर हे कित्याक सुदारतले हेंचे मागीर पाडूच पडला ते पुलिसांनी कितें बरें करतले तर तेंचेय तशेंच जाला म्हणून हे अशें सिस्टम पयलीं पाड पडल्या आनी हेका लागून हे अशें चल्ला फुडले जोत जर बरें चलत फाटली जोत बरें चलत साखळेची मॅडम आहा पळय तिका लागून न्हू खुबशे लोकांनी उलयले तिने 400-500 करोडाचो लोकांक जॉब दिता म्हणून कोणाक थंय हाडले कोण आमची पुजा काजा खाजा हेंकां सगळ्यांक हाडले आनी तेंकां लोकां कडसून कलेक्शन करूंक लायले तिच्या जर कॅबिनान वयता जाय घरा कडेन तिच्या साखळे मॅडमीच्या जाल्यार ती भायर मोबायल दवरूंक लायताली खंय आनी तितलो सगळो पयसो घेताली खंय आनी कोणें तरी 10 रुपया जरी पयशे कमी हाडले न्हू आमी कितें हांगा झक मारूंक बसल्या 10 रुपया कमी अशें करून पयशे खंय तोंडार मारताली तिका लागून एकटो कोण उलोवंक फुडें सरले ना गोंयभर तिची कुजबूज चल्ली पण कोणीय तिचें नांव घेवंक ना आमी तरी साखळेची मॅडम करून बोवाळ मारली 400-500 कोटी भितर उडयले थोडेच दिसा ते पुजाचे नखरे केले परतूय ते पॅक जाले हे पुलीस पाड पडलेले नाका जाली सवंगां तांकां मेल्ल्यांक चोरूंकूय कळना चोरतात एकटो दोगा कोण तरी चोरता आनी अख्ख्या पुलिसाच्या डिपार्टमेंटाचें नांव बदनाम करता हेंचे पडला पाड पयलीं कळ्ळें न्हू अरे मेले न्हू ते साखळेच्या मॅडमी कडेन शिकारे कशे चोरचे पळय ते